Hello and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Orina. Chief Minister Pramod Sawant says government has restricted indoor public gatherings to 50% capacity of the hall and limited outdoor public meetings to 100 persons. No night curfew has been imposed. A review will be taken after 26 January 2022. This is in addition to Epidemic Act 1897 and Tourism Department restrictions which have been imposed earlier. Government is fully equipped with medical facilities and private hospitals will be requisitioned if required to deal with the third COVID wave, but hospitalization has been less, Sawant said. आम्ही कोविड रिलेटेड राज्यात कोविडाच्या संदर्भातल्यो केसीस डे बाय डे वाढत आसा आणि केसीस जरी डे बाय डे वाडल्यो जाल्यार हॉस्पिटलायझेशन हे खूप कमी प्रमाणात आसा. आमकां सगळ्या जाणांक काळजी घेवपाक जाय. आमी जशें म्हणटा की कोविड प्रोटोकॉल हे प्रत्येकान पालन करचें. हाच्या रिलेटेड आमी 29/12/2021 ह्या दिसा जो सर्क्युलर काडला विच इज इन फोर्स आसा आनी तो कलेक्टर आणि पुलीस डिपार्टमेंट हेका अजूनय बी स्ट्रिक्टली आमी फॉलो करपाक सांगलेलो आसा. आणि ताच्या रिलेटेड परत आमी टुरिजम डिपार्टमेंटान 27 डिसेंबर 2021 हाका ओमिक्रॉन आणि कोविड ताच्या रिलेटेड जो सर्क्युलर काडला तोय इन प्लेस आसा. तोय स्ट्रिक्टली आमी फॉलो करपाक लायला. आणि आज फ्रॉम द हेल्थ डिपार्टमेंट एपिडेमिक एक्ट 1897 ताज्या मार्फत आमी हे सगळे इन फोर्स आसतना एक एडिशनल आमी सर्क्युलर एपिडेमिक एक्ट इनवोक करता आणि ताच्या संदर्भात फक्त एकूच तेका ॲड करता which is in public gathering shall be restricted to the 50% or maximum of the 50% of the sitting capacity for indoor halls or auditoriums, and second is the maximum for the 100 for the open area. म्हणजे भायली पब्लीक मिटींग सुद्दां आसत जाल्यार ती 100 वयली घेवची न्ही. कसलीय पब्लीक मिटींग, कसलेंय पब्लीक गॅदरींग, कसलेंय पब्लीक फंक्शन, एनीथींग ओपन प्लेसीचेर सुद्दां 100च्या वयर घेवचें न्ही. आणि इंडोर हितूर सुद्दां 50% ऑफ द कॅपेसिटी किंवा मॅक्झिमम इज 100 हाज्या वयर जे आसा एट अ टायम आमी म्हटलां एट अ टायम येवन वचून ते चड आसूं शकता. त्या खातीर ते जे आसा हे घेवचे. अदरवायज बाकी आमी इम्पोज जितके केल्ले आसा रेस्ट्रिक्शन्स सगळे बाकीच्या म्हणजे आमचो सेक्रेटरी रेव्हेन्यू जो अंडर डिझास्टर मॅनेजमेंटाच्या अंडर 19/12 काडला तो इन फोर्स आसा. आणि टुरिजमच्या वतीन 27 डिसेंबर काडलेले सर्क्युलर इन फोर्स आसा. आणि हाचे नवीन ऑर्डर जी आसा आमी हेल्थ डिपार्टमेंटच्या वतीन आज हे जातली. सध्या तरी 26 जानेवारी पर्यंत आसा. ताज्या उपरांत रिव्यू करून फुडले डिसायड केले वयतले. मॅक्झिमम आमकां दिसून येयला की क्रावडेड प्लेसीस ज्या ज्या जाग्यार आसा थंयसर चड प्रमाणांत आमकां स्प्रेड जो आसा दिसून येता. त्या खातीर क्रावडेड प्लेसीसचे रेस्ट्रिक्शन्स दवरपा खातीर हे सर्क्युलर जे आसा ही काडलेली आसा. All international passengers will now have to undergo home quarantine for a week on arrival in India, the centre announced Friday, as it revised the travel guidelines amid a surge in COVID cases believed to be fueled by the Omicron variant. Amid a steep rise in COVID-19 cases in the country, the government on January 7th mandated that all international passengers coming to India will have to undergo home quarantine for 7 days. Here's what the travelers have to do. The government on January 7th mandated that all international passengers coming to India will have to undergo home quarantine for 7 days. This will be followed by the RT-PCR test on the 8th day. The new standard operating procedure will be valid with effect from January 11, 2022 until further order, said the new government circular. According to the circular, people willing to travel to India will have to submit complete and factual information in self-declaration form on the online Air Suvidha portal. They also need to upload a negative COVID-19 RT-PCR report conducted within 72 hours prior to undertaking the journey. Among other details, those travelers in need to undertake testing on arrival should preferably pre-book the test online on the Air Suvidha portal. Apart from this, the government also made it clear that those passengers transiting from at-risk countries will have to be informed by the airlines that they will undergo post-arrival testing
and will have to adhere to stringent isolation protocols if tested positive. Additionally, a set of do's and don'ts will be provided to the passengers along with the ticket by the airlines. Downloading the Arogya Setu app on their mobile devices is another mandatory criterion. During travel, in-flight announcements about COVID-19, including precautionary measures, have been made mandatory. If any passenger reports symptoms of COVID-19 during the journey, he or she will have to be isolated by the aviation crew as per protocol. Union Tourism Minister G. Kishan Reddy, who arrived in Goa Friday, said there is no threat to tourism activities since state government in coordination with Home Ministry and Health Department will take appropriate steps at right time to handle COVID simultaneously. सर गुड आफ्टरनून सर जी सर कितने दिन का दौरा है टू डेज तो कोई मेजर आपका प्लानिंग है सर कुछ व्हाट आर द प्रोग्राम्स क्या शेड्यूल गोवा का इलेक्शन प्रिपरेशंस के लिए गया है उसके साथ जो हमारा एएसए का मार्मेंट भी विजिट कर रहे हैं तो होम हेल्थ डिपार्टमेंट होम मिनिस्ट्री वो तय करेंगे स्टेट गवर्नमेंट भी तय करेंगी डिपेंडिंग ऑन Government of India and Government of Goa, they will take appropriate decisions, appropriate time to control the COVID also simultaneously. तो कोई ऐसा व्यू आ रहा है कि चार्टर फ्लाइट को शायद से रोक लग सकती है It is depending on international issue. COVID चार्टर फ्लाइट स्टार्ट होना चाहिए अदर कंट्रीज चार्टर फ्लाइट एंट्री होना चाहिए भारत में दिस इज डिपेंडिंग ऑन सिचुएशन टूरिज्म एक्टिविटी में फिलहाल तो अभी तो स्टेट गवर्नमेंट कैन डिसाइड होगा तो अगर रोक लगना है टूरिज्म एक्टिविटी पे तो स्टेट गवर्नमेंट डिसाइड करेगा या आपकी तरफ से कुछ होगा सिचुएशन ऊपर डिपेंड है कोई गवर्नमेंट के आधार पर है कोविड सिचुएशन के ऊपर आधार रहता है ये गवर्नमेंट कोई मनमाने नहीं कर सकता है जानबूझकर कोई नहीं करते हैं जो करते हैं सिचुएशन के आधार पर निर्णय लेते हैं As the 40-year-old Kabristan issue becomes a part of the political blame game, BJP is not clear as to whom to blame. While Manohar Babu Asgaonkar, who has been pushed to battleground Margaon, blamed Margaon MLA Digambar Kamath for the change in zone of the Sansada Kabristan, Urfan Mullah blamed then TCP Minister Vijay Sardesai for changing the zone. Media grilled both Babu Asgaonkar and Urfan and pointed out that Vijay Sardesai was minister in the BJP government and PDA chairman was appointed by the BJP. म्हणून जो संसड्यार कमीत कमी 30,000 स्क्वेअर मीटर जागो कब्रस्ताना खातीर दिल्लो एक्वायर केल्लो पोजिशन दिला अवॉर्ड जावन तांकां पोजिशनय दिला खंयची जामा मस्जिदी आनी ट्रॅक करून ताजो झोन चेंज केला आनी दुसरीकडे एक्वायर करपाचें चल्लो धंदो करपाचो चल्लो म्हणून ही जमीन आसा तशी कब्रस्तानाक दिवची म्हणून आमी सीएमाकडे रिक्वेस्ट केला सीएमान ते मानून घेतला आनी सीएमान सांगला तो झोन चेंज करपाक आनी हें आसा तशें पोजिशन कब्रस्तानचें मुसलमान जम्मा मस्जिदा कडेन दिवपाचें आनी तो कब्रस्तान हा तसो चालू करता झोन चेंज कोणे केलो झोन जे पयलींचे आसले तेंच्यानी चेंज केला आपल्या धंद्या खातीर कोण पयलीचे पिढयेचे कोण चेअरमॅन हो दिगंबर मेन न्ही भितर तो चेअरमॅन सद्याक चेअरमॅन दिगंबर मेन तेजे भितर पिढये भितर हा हो विजय सरदेसाय जेन्ना टीसीपी मंत्री असलो विजय सरदेसाय आणि हेजे वांगडा जे हेजे कोण रावता हेमी सगळ्यांनी मेळून जो आसा हो षडयंत्र जो आसा रचला की मायनॉरिटी कशे भाशेन जे आसा आनी 10 वर्सां मुखार व्हरपाचो तांकां केन्ना आनी कशें जे आसा फाटीं घालपाचें 10 वर्सां आनी कशी ठोकपाची मतात आणि ताका लागून हेणें खारेबाना जी आसा लँड एक्विजिशन केली खारेबानाची लँड जी एक्विजिशन जाली हेमी बिल्डरा कडेन 1,000 रुपयान ती लँड घेतली आणि ती लँड 1,000 घेऊन जेन्ना अख्खे नावेलीकार उठले त्यांचे गांवांत जे आसा प्रोजेक्ट जावपाक जायना म्हणून तेन्ना हो टीसीपी मंत्री आसतो हेणें ती लँड एक्विजिशन केली आणि ती लँड एक्विजिशन करून गव्हर्मेंटा कडेन जे आसा पयसो जो आसा 16 crores जे आसा हे पीडीएन आयज येवन पडलेले आसा एक सायडीन आमचो जो सोंसड्याचो जो कब्रस्तान ऑलरेडी एक्झिस्टिंग आसलो आमकां ऑलरेडी हँडओव्हर केल्लो 2012 हेजो जो आसा झोन जे आसा हेणें चेंज केलो आनी हो झोन चेंज करता आसतना एका पीडीएन जे आसा फायल वचपा पडटा आनी ही फायल पीडीएन गेली थंय तिगाय आमदार विजय सरदेसाय दिगंबर कामत
रेजनॉल लॉरेन्सो आणि बाकीचे पीडीए मेंबर यांची सगळ्याची जी आसा सिग्नेचर जावन ती जो आसा झोन जो आसा चेंज जालो. आता पळय उर्फान म्हणटा पळय तो टीसीपी मिनिस्टर तुमच्याच गव्हर्मेंटाचो आणि तुमीच आमकां सांगता भाव विजय पयलो आहलो तेन्ना एका टायमार तेन्ना तुमच्याच गव्हर्मेंटाचो आहलो. त्याचेच लोक न्ही ते. हय पण तुमच्याच गव्हर्मेंटान केलें न्ही बाबू ते. भितर सरला न्ही आता. तुमच्याच गव्हर्मेंटान केलें. तू डेप्युटी सीएम न्ही तेन्ना मिनिस्टर न्हू. माझ्याकडे येऊन हा इश्यू. ना इश्यू तुकडे नाहलो पण मिनिस्टर तुमच्याच गव्हर्मेंटाचो. बरोबर, पण माझ्याकडे इश्यू आयलो हांव पळयतालो. Story by William Rodriguez for Herald TV. Now let's take a short break. Welcome back. Mormugao Port Trust MPT has always made tall claims that the port authorities have given standing instructions to both the coal handling agencies operating from the port that the cargo should be properly covered before leaving the port area. Locals have reacted strongly to coal wagons leaving MPT with torn tarpaulin, dropping coal and coal dust all along. आम्ही आता पळयता की मोर्मुगांव पोर्टांच्यान जो कोळसो मुवमेंट जाता वो कोळसो मुवमेंट जाताना ते प्रिकॉशनरी मेजर्स आहा ते सगळे बायपास करून हो मुवमेंट करतात सारको. आणि हो कोळसो मुवमेंट आता रेल्वे सुद्धा तितलेच रिस्पॉन्सिबल आहा या पोल्युशना खातीर. आयज हो ओव्हरलोड कोळसो रेल्वेच्यान वयता आमच्या जिंदालाच्या प्लांटाचेर हॉस्पेट कितें याचे प्रिकॉशनरी मेजर्स खंयचीच कंपनी घेवपाक सोदिना. आम्ही पळयता यांचे टार्पोलिन सुद्धा वयर घातलेले असता ते पिनलेले असता आणि ही स्पिलेज पोल्युशनाच्या नावान आम्ही ब्रीथ करता. फ्रॉम मुर्मुगांव टील कुळ्या मेरेन ते जंगलान सुद्धा ही स्पिलेज पडलेली असता. रेल्वे ट्रॅकाच्या सायडीक तुम्ही पळोवंक शकता ती ब्लॅक कलरची कोळशाची स्पिलेज पडलेली असता न्हू कितें इट इज व्हेरी डेंजरस. आयज जी जनावरां सुद्धा हेतून इफेक्ट जाल्लेली आसा. पर्यावरण नष्ट जाला आमचे आणि हेका रिस्पॉन्सिबल जीएसडब्ल्यू अदानी आणि हे रेल्वे कंपनीज आणि जे कॉन्ट्रॅक्टर्स जे टार्पोलिन कॉन्ट्रॅक्टर्स आहात ते सुद्धा हेका रिस्पॉन्सिबल. आयज एक्टिव्हिस्ट जे आवाज उठयता या कोलाच्या अगेन्स्ट ते पिशे म्हणून आवाज उठयनात. आयज या कोळशान आख्या गोंयकारांची वाट लायलेली आसा. या रेल्वे कंपनी जे आहा जेन्ना एनजीटी इन्स्पेक्शनाक येता कितें नॅशनल ग्रीन ट्रिब्युनल जेन्ना इन्स्पेक्शनाक येता तेन्ना हे कोळसाचो मुवमेंट हे वेगनाच्या ह्या लेवलीचेर करता आणि मागीर हेंका कोण जेन्ना विचारिना आणि ते एनजीटी मागीर वयतुकूच हेंचो मुवमेंट मागीर असो आसता हो डोन करता. हो डोन करपाक तांकां रायटूच ना. हो डोन म्हटल्यार इट इज अ ओव्हरलोड आणि रेल्वे सुद्धा तितलेच रिस्पॉन्सिबल आहा जितले जीएसडब्ल्यू आणि अदानी आमकां कोल पोल्युशन दिता तितले रिस्पॉन्सिबल आहा. आयज खऱ्या अर्थान हेंचो निषेध करपाची गरज आहा की हेंच्यांनी एक्चुअली पर्यावरणाची वाट लायल्या सारखी सत्यानाश करून सोडला सारको. आयज गोंयांत जो मिलियन टन्स ऑफ कोळसो मूव जाता हो कोणाकूच फायदो ना. आमच्या सरकारा सुद्धा इतलो रेव्हेन्यू वचना आणि ह्या कोळशाचे पोल्युशन आम्ही गोंयकार खाता. याचो निषेध जावपाकूच जावो आणि आम्ही सोसून घेवपाक ना. आम्ही निषेध करतोय कित्याक सांग हो कोळसो जे कंपनीक बेनिफीट जाता न्हू यांच्या बेनिफिटा खातीर आमचे लोक मेल्या हेतून. लोकांक कॅन्सर अस्थमा लंग्स प्रॉब्लेम कितें नाका जाल्ले डिजीज जाले सारखे. कोविड सिच्युएशन जे फेस केला आणि कोळसो पोल्युशन जे फेस केला न्हू ते आमकां खूब जाले सारखे. म्हाका सरकारा कडेन जाता इतले बेगीन इनिशिएटीव्ह घेवन हो कोळसो बंद जावपाक जावो कितें आणि ही हलगर्जीपणा तुम्ही करता आणि रेल्वे जे करता हलगर्जीपणा ती आम्ही सोसून घेवचे ना. Story by Kiran Borkar for Herald TV. Congress claimed to expose a maha scam in the Goa Police Department, where candidates who have scored low in constable's written examination have scored high marks in the PSI's written examination. They also alleged that most of the selected candidates are either children of BJP functionaries or of their kin. These recruitments will be challenged in court and the selection list needs to be scrapped, Congress said. Meanwhile, Aam Aadmi Party has accused BJP and Chief Minister Pramod Sawant of fake promises of 30,000 jobs if they are voted back to power. Youth Congress President Varad Mardolkar, by reading out names of candidates, showed how many have scored marks in the 30s and 40s in the constable exam and scored in the 90s in the PSI examination. He also alleged that 2017 BJP Markai candidate Pradeep Sheth's nephews Rahul Sheth had got 94 marks in PSI exam and Gautam Sheth has got a job as JE in PWD. CM's PRO's cousin, who was a driver in the police department, has now become PSI, he stated. तुमका जी आज मार्कशीट काल जी आयल्या हांव जस्ट तुमकां थोडे नाव वाचून दाखयता आनी तेंचे मार्क्स जशे मर्दात सरान सांगले कॉन्स्टेबल आणि PSI. ज्या भुरग्याक कॉन्स्टेबलाक
आता वो भुरगो टी अनिल कुमार टी कृष्णा ह्या भुरग्याक कॉन्स्टेबलाक तेका 48 मार्क्स पडटा आणि तीच एक्झाम जेन्ना तो PSI आन्सर करता तेका 97 मार्क्स पडटा. ऑलमोस्ट डबल. खरं म्हणल्यार वास्तविक परते जावपाक जाय आशिल्लें कित्याक PSI ची एक्झाम टफ आसता, कॉन्स्टेबलाची एक्झाम सोपी आसता. हे हांगा परते जाता. कॉन्स्टेबलाक तेका पडटा 48 मार्क्स आणि PSI तेका पडटा 97 मार्क्स. हांव 1-2 केसी जर आशिल्ल्यो हांव मानून घेतलो आशिल्लो कित्याक 1-2 कडेन जावपाक शकता, पूण ह्यो लिस्ट बरेच व्हडले आसा. हे लिस्ट येते व्हडले जे आमकां कितें जे मेळा तितकेच हांवें सध्या काडला आनी हेजे फुडें आमकां मेळटले. वो प्रज्योत प्रशांत बकले हेका PSI पडला 99 मार्क्स आणि वो जेन्ना कॉन्स्टेबल एक्झाम आन्सर करता हेका पडटा 28 मार्क्स. जयप्रकाश सीताराम जानकर हेका पडटा 53 मार्क्स आणि PSI पडटा हेका 96 मार्क्स. दुसरे वाणीक राजदत्त कृष्णनाथ शेठ आर्सेकर जो संकेत आर्सेकर आसा चीफ मिनिस्टराचो PRO त्याचो कझन जो ऑलरेडी पुलीस कॉन्स्टेबल आशिल्लो ड्रायव्हर म्हणून पुलीस डिपार्टमेंटान कामाक आसा तेका PSI केला तेका 97 मार्क्स पडले. राजदत्त कृष्णनाथ शेठ आर्सेकर जो संकेत आर्सेकर मुख्यमंत्र्याचो PRO आसा तेजो कझन. राहुल देवानंद शेठ जे कालचे जे PSI लिस्ट आयला राहुल देवानंद शेट्टीचे नाव आयला वो 94 मार्क्स हेका पडले जो आता PSI जावपा. इलेक्शन लागीं पावला आनी स्पेशली युथांक केन्ना इलेक्शन लागीं पावला म्हणल्यार कळटा म्हणल्यार जेन्ना आश्वासनां येता तेन्ना. काल गोंयचे मुखेलमंत्री प्रमोद सावंतान एक स्टेटमेंट मारलो की आपूण येता त्या सरकारान ताका कशें सोंपन पडलें तें खबर ना की तो सरकार घडयतलो म्हणून, पूण येता त्या सरकारान आपूण 30,000 जॉब दितलो म्हणून. म्हाका प्रमोद सावंताक एकूच विचारपाचें आसा फाटली 2.5 ते 3 वर्सां तुवें कितले हजार जॉब दिले काय म्हणून. आनी जॉबाचो प्रश्न जेन्ना येता इलेक्शन जेन्ना लागीं पावता तेन्नाच जॉबाचो इशू कित्याक वयर काडटात काय म्हण तुमी. अशें जाला की तुमी बारीक नोट करा हेज्या पयलीं बी जेन्ना वेंचणूक आशिल्ल्यो तेन्नाय तुमी काडटात इलेक्शना टायमार जॉब्स आउट करतात आनी जॉब्स आउट करता अशें करता की लागीं पावता पावता प्रोसिजर कोड ऑफ कंडक्टा टायमा कडेन दवरता आनी कोड ऑफ कंडक्ट लागतकच स्थगीत म्हणटा सध्या स्टॉप दवरतात आनी मागीर म्हणटा इलेक्शन दुसरें सरकार येतकच आमचो सरकार येतकच कोणाचें प्रोसिजर जाला तांकां घेतले म्हणटात. हे क्लियर कट ब्रायब करप जॉबाचे तर्फे किंवा वोटर्सांक युथाक ब्लॅकमेल करप की बाबा तुमी आमकां मतां घातल्यार ही जॉबां जी आमी आतां काडला ती तुमकां मेळटली म्हणल्यार एक खंय तरी खोटें आश्वासन दिवप आनी खंय तरी केरट दाखोवप युथांक की बाबा तुमी आमकां मतां घातली. आतां कशें आसता की समज म्हाका जॉब दिलो आनी म्हाज्या लिस्टार नांव आयलां अशीच गोश्ट जाला. आयज जी फाटली 2-3 लिस्टां आउट जाला ताका प्रोसिजर आसता मेडिकल आसतलें डॉक्युमेंटेशन आसतलें हेच कामां करपाक वतलो म्हयनोभर आनी ह्या म्हयनोभरा भितर येतलो कोड ऑफ कंडक्ट. पूण जेन्ना ही जे नांवां आयलां 1200 सुमार पोस्ट आयला कसले पोलिसानूच धरा तुमी एक 1200 जॉब्स तेंचे बरोबर तेंची फॅमिली तेंची शेजारी तेंचे सोयरीक तांकां खंय तरी बांदून दवरप इनडायरेक्टली ब्लॅकमेल करप की बाबा तुमी समज आमकां मतां दिल्यारच ही जॉबां जी लिस्टार आयला ती प्रोसिजर मुखार व्हरून तुमकां जॉब मेळटलो. अशें हेज्या पयलीं घडलें आसा आनी हेज्या मागीर अशें जाता की ती स्क्रॅप जाता. कितलेशे भुरगे अशें हेतून वता की बाबा आपल्याक जॉब मेळटलो हो सरकार आयला आपल्यान ही मतां घातली जाल्यार आपूण मतां सरकार निवडूपाक घालना पूण आपले जॉब मेळपा खातीर घालता अशें तेंच्या मनान घातलें वता. समज प्रमोद सावंतान जें सांगिल्लें की आपूण येता त्या 5 वर्सांत 30,000 जॉब दितलो जाल्यार 2.5 वर्सां भितर गोंय अनएम्प्लॉयमेंट रेटी भितर पुराय देशान दुसऱ्या नंबराचेर आयलो कित्याक. Story by William Rodriguez for Herald TV. On Friday evening, several Congress leaders and the Karyakartas held a massive protest outside the governor's palace.
Congress held a protest showcasing the failure of the BJP government in last 10 years. Congress put out a 21 points charge sheet and wanted to submit this charge sheet to the governor, but they were stopped by the heavy police force deployed at site. Watch. व सरकार लिमाने 1 महिन्याची घरघर महिना या सरकार 1 महिन्यात परत सत्तेवर येवपाचे ना हे पळोवपाचे काम सगळ्या काँग्रेसच्या कार्यकर्त्यांचे. लोकशाहीत प्रत्येक सिटीजनचा अधिकार हा गव्हर्नराक मेळपाक, गव्हर्नराक मेमोरंडम दिवपाक आणि गव्हर्नराचे कर्तव्य आयकून घेवपाक, मेमोरंडम घेवपाक. आम्ही हांगा शांततेन आयले. गव्हर्नरान 5 वरांचेर अपॉइंटमेंट दिलो. कांयच कमी जावची ना. प्रेस कॉन्फरन्स घेतले आणि हे 21 चार्जीस जे आसात त्या गोंयच्या लोकां मुखार दवरतले तेन्ना पळया आमकां हो बीजेपीचो सरकार, बीजेपीचो सुपर सीएम तुम्ही इल्लिगली हो सरकार केल्लो आसा. गोंयच्या लोकांनी तुमकां केन्नाच वोटींग दिल्लें नाशिल्लें. गोंयच्या लोकांनी केन्नाच तुमकां आमदार दिसूंक नाशिल्लें. तुम्ही लोकांचो मॅन्डेट भायर मारून तुम्ही एक सरकार लोकांचेर लादलेलो आसा. आयज तुम्ही गोंयचें अस्तित्व दाबार केलें. गोंयचे जॉब विकले. पीएसआयचे टिकल पोस्ट 15 लाखांक विकले. कॉन्स्टेबल पोस्ट आमी ताका पडटा 18 आनी 19 मार्क आणि तोच कॉन्स्टेबल जो फेल असले करप्शन है आवाज हाडटात आमकां हाडयतात. और लीडर ऑफ अपोजिशन जो पार्टी के हैं फॉर्मर चीफ मिनिस्टर वो इस डेलीगेशन में है. साहब ने तमाम लोगों को पूरी की पूरी जो कांग्रेस पार्टी की लीडरशिप है, पीसीसी प्रेसिडेंट को, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को अपॉइंटमेंट दिया गया 5 कि हम आपको जाने के लिए नहीं देंगे. तो आप कंफर्म कर लीजिए कि अपॉइंटमेंट है कि नहीं है. अपॉइंटमेंट बड़े फिल्म स्टार हैं या गवर्नर साहब कुछ ऐसा है. एक कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन है, उस कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन की कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी है. एज ए पॉलिटिकल पार्टी भी हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है. कांग्रेस पार्टी ने 10 साल हुए थे तो कि हम गोवा को कैसे बेहतर बना सकते हैं हर फील्ड में. उस विजन डॉक्यूमेंट में से एक भी चीज पे कोई काम नहीं हुआ है. और वो जो रिपोर्ट कार्ड है, उस रिपोर्ट कार्ड के आधार पर ही कांग्रेस पार्टी ने एक चार्जशीट तैयार किया है कि हर एक फील्ड में, चाहे आप ये डेवलपमेंट के तमाम जो चीजें हैं उसको देख लीजिए. मैं खास करके अपने पुलिस के भी है, आपका सवाल भी है. हो सकता है कि आपको ऊपरी कमाई हो, लेकिन आपको भी तो 110 रुपए लीटर पेट्रोल खरीदना पड़ रहा है ना. आपको भी अपने बच्चों के लिए महंगी शिक्षा लेनी पड़ रही है ना. आपको भी इस बात की गारंटी नहीं है ना कि आपका बच्चा इंजीनियरिंग कर ले, एमबीए कर ले, उसके बाद उसको नौकरी मिल जाएगी. देश को अगर लूटा जा रहा है तो हम सबको लूटा जा रहा है. आप वर्दी पहने हुए हैं तो आपको भी, और हम नहीं पहने हुए हैं तो हमको भी. ये लड़ाई हम सबकी है. हमको ये समझना पड़ेगा और ये पूरी की पूरी साजिश हम लोगों को समझना पड़ेगा. अभी एक बात हमको बताइए, मैं खास करके मीडिया के साथियों को कहना चाहता हूँ कि किस तरीके से जो है देखिए मुद्दे को गुमराह किया जाता है. हम यहाँ आए हैं अपना डेलीगेशन लेकर के. डेलीगेशन हमको नहीं मिलने दिया गया. हमारे विचार को आप नहीं खरीद सकते, हमारे इतिहास को आप नहीं खरीद सकते हैं. और हमारा इतिहास ये है कि इस देश में लोकतंत्र की नींव रखी है पार्टी ने. हमारा इतिहास ये है कि हमने संविधान बनाया है. अगर हमने लोकतंत्र की स्थापना की है, हमने संविधान बनाया है, तो इस देश की 135 करोड़ आबादी के हक हूक के लिए भी हम लड़ेंगे. आजादी अगर देश को दिलाई है तो आजादी भी हम बचाएंगे. इसी आशा और विश्वास के साथ आप तमाम कांग्रेस के कार्यकर्ताओं को कहते हैं कि हमारा आत्मविश्वास, हमारा आत्मबल ही हमारी ताकत है और हमारा जो विचार है उस पर हमको मजबूती से खड़ा रहने की जरूरत है. Villagers of Benauli have strongly opposed the proposed sewage line from Kolwa STP to Kareban for disposal of treated sewage into the Sal River. If there is no power and sewage is untreated, it will cause destruction of fields, contamination of groundwater and cause severe harm to the environment. Villagers have further demanded that the Panchayat hold a special Gram Sabha in order to discuss the issue. The Naveli STP is a failure, they said. From Kolwa STP till Khareban bridge ती start केल्या आणि सेरावली then and send her थिंगसान सुरू केल्या. हेच्या पयलीं हो इशू आमी ग्राम सभा पळय डिस्कस केल्लो
फेडावले हांवें पयलीं येवन तांकां ब्रीफ केलं की सप्टेंबर जेन्ना ग्रामसभा आहली बेनावली पंचायतीन तेन्ना हांवें प्रपोजल घायल्लें की ट्रिटेड वॉटर so called treated water, sewage treated water shouldn't be discharged in river Sal. We came to know through RTIs that the STP plant in Kolva पळय गायल्या sewage treatment plant ते जे उदक ते पायपलायन करून हाडून खाऱ्या बांदार सोडपाक सोदतात. हे गांवांतल्यान वयता हिंगा रस्ते फोडून ती वयतली बट मोर हार्म इज टू द एनवायरमेंट, टू द ग्राउंड वॉटर टेबल. हे व्हरून न्हंयक सोडटले, न्हंय अशी पोल्यूट जाल्ली आहा आनी वी हॅव नो अश्युरन्स दॅट दीस ट्रिटेड वॉटर वील बी ट्रिटेड फॉर एवर. तुमी आतां केन्ना देखून वचून पळयलें जाल्यार नावेली STP इज अ फेलियर. तेजे तेमी रॉ सुवेज देखून तितून डायरेक्टली डिस्चार्ज करताय. अँड वॉट अश्युरन्स इज देर की हे न्यू पळय प्लांट येतली हेज्या मुखार कमिशन जातली ते ट्रिटेड आसतले. हिंगाची शेतां आहाय ती पाड जातली. 10 वर्ष जाले आमी रस्त्यार येवं नाय, तिच्या पडोना आमगे निवडून काडलो आसता ती म्हणटा लायक एंट्री येयल्ली ती आमगे काम करताली. सडनली तेणें कितें केलां तेणें काम करना तें हांव जाल्यार नको. सडनली कितें कोली गुवाण आमगे पेडा वयना हांव तें मात कानाची पडे देखून तुमकां उठयलें वयर म्हण कांय ना. लोकांगे गांवांतल्यान उदवण आमगे घराक पावता, लोकांगे बाटांतल्यान लायटान आमगे घराक पावता. ही गांवांतले येवपा नाका म्हूण ग्रामसभा घालते तोंडान हेमी थिंग आनी ऑब्जेक्शन घात कितें उलोवन काबार केलो तो पॉयंट हाडूना आनी हे गेली सोदां स्टोरी सांगप लांब आसता आनी ती आयकप लोकां हांवें तांकां सांगलें हांव येवपा दिवपा सोदना तांकां कितें सांगलें जाण तूं सोदां म्हूण आमी वयताय आनी कोर्टा आमकां हांव पड जाल्यार आमगे बोडसानूच पयशे वयताय म्हूण कळ्ळें. आनी लास्ट टायम पंचायती कितें सांगलें जरी तर कितें जावन तर पंचायती तूं फांडयता न्ही खंयचे वॉर्डा मेंबर तर रिस्पॉन्सिबल आहा तेगे पयशान तें जोगडी म्हूण हेमी लोकां तर कन्सिडरेशनान घेवन तर केल्लें लोकां वेज वयता कितें करया बी म्हूण न्ही एश कोन्न लोकां एकठांय जावपा नाका आसलें. आतां मातशें रोय बेश्टें काडयो म्हणा बरें आयकाय आतां कितें कोण बंद करया तें तेंको आयडियार घे आनी हुंच कोण एप्लिकेशन एक बरो एडवोकेट बी काडे. Story by Aditya Bidre for Herald TV. That's all we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News. For more news alerts, please follow us on Heraldo on Facebook and Twitter. Take care and goodbye.